बाबा आयज हांगासर बेडी कमी आसा म्हणून आमचे कडेन कंप्लेन येयल्ली, तुमचे कडेन सेम कंप्लेन आशिल्ली. सो तुमी आयज हांगासर विजीट केले मुद्दाम येवन, कितें दिसलें? जेन्ना आमकां कंप्लेन येयली की आमी पळयलें की बेडी कमी आसा, बेडी आसा पूण पेशंट खूब डेंगू केसीस वाडलेल्यो आसा आनी ते डेंगू केसीस वाडले कारणान बेडी आमकां अवेलेबल लोकांक जायनाशिल्ली. त्या खातीर आमी पळोवपाक येयली. आमचे कडेन लोकांनी कागाळ केली की आमी पेशंटाक घेवन येता, आमचो बरो ना कोण जाल्यार आमकां सांगता दुसऱ्यांक डिस्चार्ज दितकूर मागीर तुमकां एडमिशन करतलो. अशे तरेचे आन्सरां मेळटा, उतरां मेळ्ळा म्हणून आमी आयज हांगासर आयले आनी एनालिसीस केली, सिच्युएशन पळयलें आनी MSI कडेन उलयलें आनी MSIन सांगलां की आपूण एन्श्योर करता की अशें कांय जावचें ना. म्हणजे बेडी अवेलेबल आसा आनी जर ना जाल्यार सुद्दां ताणें सांगलां की आमी स्पेशल रूम आसा दुसरे कडेन एकोमोडेट करून लोकांक वेवस्था करता. पूण जायते जाल्यार पेशंटाक बेडी कित्याक मेळना? जर इतलो बेडी आसा जाल्यार ना, बेडी म्हणजे एकदम डेंगू केसीस वाडल्या. सो डेंगू केसीस वाडलेल्या कारणान लोकांक जे केसीस वाडल्या बेडी तितल्योच आसता न्ही, इन्फ्रास्ट्रक्चर तितलेंच आसा. सो बेडी तितल्यो एकदम केसीस वाडल्या कारणान मातसो हें जाला. पूण सिच्युएशन तशें हें कांय ना, आमी येवन पळयलां आनी MSIनी सांगलां ती मॉनिटर करता. MS आतां आमी पळयतात की कितलो टायम जालो मॉनिटर करीत आसा, पुणून आयडीची समस्या काय सुटना. सो खंय तरी MS कमी पडटा काय कितें? पळय सो हांगासरल्यो सिच्युएशन जें आसा हें मिनिस्टरा मेरेन पावोवपा खातीर ना, कशें आसा हांगा आमचें सरकार, आमचे हेल्थ मिनिस्टर हातून लक्ष घालता आनी आतां कितेंय जर बारीक बारीक समस्या आसलेले हेल्थ मिनिस्टर पळयता आनी ताजो सुटावो काडपाचो ते करतात. त्याच प्रमाणे आमी जेन्ना आमकांय बारीक कागाळ आयली, कोणाची कंप्लेन येतकूर आमी एक लोकप्रतिनिधी म्हणजे लोकांची समस्या फुडें व्हरपा खातीर आमी उलोवपा खातीर तिजे कडेन आयले. म्हणजे कितेंय जर प्रॉब्लेम जाला, कितेंय जाला जाल्यार आमी सरकारा मार्फत सरकारा पर्यंत वचून योग्य तो तोडगो काडपा जाय म्हणून आमी हांगासर येता आनी सातत्यान आमी येता. कित्याक हे बारीक लोकां खातीर हे हॉस्पिटल आसा, सामान्य लोकां खातीर हॉस्पिटल आसा आनी आमी सामान्य लोकां खातीर काम करीत आसा. आमचें सरकार अंत्योदय तत्वार काम करता आनी ताचोच भाग म्हणून आमी हें सगळें करीत आसा. पूण तुमचो जो हेल्थ मिनिस्टर आसा हो आजून मेरेन हांगा विजीट करपाक सोदिना. कितें समस्या आसा, कितें त्यो बाकी सगळ्या हॉस्पिटलांनी वयता, खंय तुमी कमी पडटा काय कोण कमी पडटा? ना, पळय कशें आसा, हेल्थ मिनिस्टराचें हांगासर सातत्यान लक्ष आसा आनी हांगासर अशें कमी कांय ना. इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलेलो आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी हेल्थ मिनिस्टरान हांगासर जातीन लक्ष दिता. आमच्या मुख्यमंत्र्यान पळय सरकार आमचो फोंडें येवन सरकारी अधिकाऱ्यांक हाडून खंय खंय कितें समस्या आसा, फोंडेची समस्या आसा ताचेर कितें योग्य तोडगो काडपा खातीर मिटींग घेतलेली आसा. त्याच प्रमाणे आमचे आरोग्य मंत्री हेल्थ मिनिस्टर जे आसा विश्वजीत राणे, ते म्हणजे अशें कितें तरी हेल्थ रिलेटेड कितें इश्यूज आसत आमी तांच्या पर्यंत पावयता आनी ते योग्य तो तोडगो काडटा. कित्याक ते आमी आयज पळयता हेल्थ सॅक्टरान भारतीय जनता पार्टी खंयच्या लेवलचेर व्हेल्ले आसा. तुमी पळया GMCन आयज सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जे आमी मडगांव सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ते एक वयल्या स्तरार पाविल्ले आसा. तुमी पळयल्यार सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकान आमी कोणीय जर पेशंट गेलो जाल्यार एक हॉस्पिटल म्हणजे एक बरो हें येता, थंय फील येता. अशेंच म्हणजे आमचें सरकार सगळ्या लोकां पर्यंत पावपा खातीर प्रयत्न करता, बारीकान बारीक लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता. कितें आसा, ह्या हॉस्पिटलाच्या बर्डनी म्हणजे खुबशे पेशंट येता, सरावंडींग खुबशे एरिया आसा. सो बर्डन जाता, अपग्रेडेशन जावपाची गरज आसा आनी कालांतरान अपग्रेडेशन जायत आसता. सो खंय तरी ह्या हॉस्पिटलाक PROची गरज आसा काय ना? PRO कारण जायते जाण मिडियाच्या माध्यमांतल्यान विचारता की तुमचे कडेन कितें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा काय म्हणून. पूण हेल्थ ऑफिसर जी आसा आतां तुमच्या वांगडा जेन्ना आमी गेल्ले की इन्फॉर्मेशन मेळटली म्हणून आमी व्हिडिओ काय काडून नाशिल्लो, पूण तरी आसतना मिडियाक तेंच्यांनी आमकां भायर काडले. कित्या खातीर अशें दिसता? ना, पळय जे कडेन आमी मॅडमी कडेन डॉक्टरा कडेन उलयता MSA कडेन, तिणेंय सांगलां की म्हणजे व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी नॉट अलावड आमी केल्ली, तुमी करूं ना. पूण तांकां एक अजम्पशन आसा की एक जेन्ना रिपोर्टर येता, प्रेस भाव येता की ते मिडिया कडेन वतले, रिपोर्टर आयल्या कारणान ते तशें जातलें म्हणून तिजे एक ते मिसअंडरस्टँडींग आहा. आमी तिजे कडेन उलयल्या आनी पळय सगळ्या जाणांनी मेळून बरें काम करपाची गरज आसा. सगळे तुमचोय दिनेश, तुमचोय सपोर्ट आमकां जाय. तुमीय बारीक बारीक इश्यूज जे आसा, लोकांचे विशय आसा ते नजरेन हाडपा जाय आनी तुमी हाडत आसा. तुमीय बरें काम करता आनी जेन्ना आमचे पर्यंत पावता ते सगळ्यांनी एकठांय मेळून फोंड्या शहर बरें करपा जाय, फोंड्या बरें प्रोग्रेसीव करपा जाय आनी तें करपाक तुमी सगळ्यांचो सपोर्ट आमकां जाय आनी तुमचो सगळ्यांचो सपोर्टार आमी करतले. ओके, थँक्यू.